येवकारनीच गोंयकारां हांव फेर्नांदीस टेगली आनी हो व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार तुमी आयकताय न्हू आरजीचेर चड फातर पडोंक लागले. फकत आरजीचेरच किरमिसांव मिटींग हुंय काँग्रेसाची मिटींग जाल्यो फकत आरजीचेर उलोवप आनी जायते जाण म्हणटाय आरजीन केसो काम केलां, आरजीन गोंयच पासत आनी गोंयकारा पासत केसो काम केलां. जाल्यार हांव तांकां सांगूंक सोदितां आरजीन जेन्ना हांव गोंयां येयलें त्या तोंडा हांवें म्हज्या दोळ्यान खुद दोळ्यान चोयलें तें सांगता तुमकां. कोविडा टायमार हावस सॅनिटायजेशन केलें आख्खें गोंयभर आनी आमच्या रेव्होल्युशनरीजांनी आपल्याचो जीव रिस्कार घालून गोंयकारांक सांबाळले. थोडे जाण म्हण तूं संवसार सोडून गेले, बट हें हावस सॅनिटायजेशन करून जायते जाणांचो जीव सांबाळलो रेव्होल्युशनरी गोवन्सान. दुसरें म्हणल्यार कोविडाच्या टायमार हॉस्पिटलांनी जावं गांवांनी जावं आमी जेवणां वाडलीं. हें सांगपाचें न्हू, बट तुमी हें आमचें तोंड उगडटाय आरजीन कसलें काम केलां, कितें काम केलां. आनी हें जेवण दिवप म्हळ्यार देखून एक फकाणाचें काम न्हू, ताका जायते त्रास आनी कोश्ट पडटात. अशें हें तुमी जाणां जावन घेवपाक जाय. तशेंच बुट्टी येयलोली पोंडा, बिचोली, सातारी ह्या गांवांनी बुट्टी येयलोली तेन्ना कोण पावलोले? आरजी. त्या लोकांक सामानू दिवूं ना वो ग्रॉसरी दिवूं ना, तेमगेली वचोन घरां पावर वॉश करून तांकां दिलोली. आनी आरजीन कितें केलें काय म्हणटाय न्हू, खूंय दोंगर कातोताय थिंगा आम पयलू बी आसताय. कोण आहा आतां एकलो आतां हितू जाण कॅन्डिडेट बसल्याय, मनोज आसून रोबर्ट आसून कोण एकलो कॅन्डिडेट आहा जो दोंगर कातोताय थिंग उबो रावलोलो, वो शेत पुरोयताय थिंग उबो रावलोलो, वो तेंचें ऑब्जेक्शन हाडलें. वयल्यान म्हणटाय गोंय सांबाळटले. गोंय सांबाळटा जाल्यार पयलीं कितें सांबाळपा जाय? गोंयची सृश्टी जी आमकां भलायकी तेजेर सोन मेळटा, आमची लायफ लायन ती. एक दोंगर जे आपल्या भितर उदक दवरता आनी तें भायर घालता. तुमी जाणाय जोयर आसताल्यो त्यो ज्यो आमकां दोडे बीन येताय, सोराय जाताय, त्या तोंडा आम वचोन तें उदक दोड्याचें मारतलें आनी 3 दीस एकू मारून पडटा तें आनी दोडे बरें जाताले. तशें केन्ना ही फेरीत बीन जालीं जाल्यार ते फेरताकूय उदक लायताले ते आनी तीं फेरतां बरीं जातालीं. सो आयज त्यो जोर खूंय आहाय. तुमी म्हणटाय गोंय सांबाळटले, स्टेजीचेर भाशण दिताय तुमी आनी तुमकां इलेक्शन जालें म्हणटरी उगडास येता गोंयचो. इलेक्शन जालें म्हणटरी कांय खबर आसना तुमकां. हेचो हें आरजी कोता. हुंय हॉटलांतू काडलीं गोंयकारांक थिंगा आरजी पयलो आसोता. सो आनी चड सांगना तुका हांव आरजीचें, जाल्यार हेचो हें तुमगेलें हो आन्सर. आनी हेर सगळें तुमकां सोशल मिडियाचेर दिसती पडटा. हेर बारीक काम कोताय ती, खूंय प्रोटेस्ट कोताय ती, आनी सगळीं हीं कामां गोंय सांबाळपाक लागून. आनी तुमी आनी एक सांगो मोताय ही आमी आरजी एका जॉयन जायनाय म्हूण एलायन्साक. कोणा लागोन? तुमकां 3 म्हयने दिल्ले मारे, 3 म्हयने दिल्ले तुमकां. मीन्स आमी रावताय तुमी हे उलोवया म्हूण. तुमी कित्या नाका आसलोलें? हो व्हिडिओ व्हायरल जालो तो कालचो राती, आनी एक थर्ड ऑडियो व्हायरल जाला, तेजेर सारकें कोडोन येयलां. आनी तेच्या पयलो एक व्हायरल जालोलो, मिन्स तेणें आमगेले हो कॅप्टनान आमगे आरजी पार्टी फॉर्म कोताय त्या तोंडा, रेजिस्टर कोताय त्या तोंडा ऑब्जेक्शन हाडपी हो कल्प्रीट. हो केसो कॅप्टन? हो क्रॅब मेंटेलिटी कॅप्टन दाखोवन दिल तेणें आपल्यागेलो लेवल, दाखोवन दिल तेणें आपूण कोण तो.
आज ते तिनी ऑडियो ताका फोडिंग म्हणून प्रूफ कोत्ताय. एक कॅप्टनाचो लेवल दवरूंक जाय आसलो तुवें. एक तेंपा तूं आतां तेंक घेयना आहाय ते गोवा फॉवर्ड आहा तेंचेरूय तूं आड उलयतालो आनी आयज तूं तेंकां घेयना आहा. आरे काँग्रेसान एलायन्सा कोणा बरें पयलीं येवपा जाय आसलें. कोणागे वोट शेअर चड आसलो. गोवा फॉवर्डा गेलो, आम आदमी पार्टी गेलो, लोकां फटयना काय. ऑलमोस्ट आमगेलो 10% शेअर आसलो. तुम आमचे बरें येवपा जाय आसलें उलोवपा. पूण तुमकां तरी आमगे रेजिस्टर कोत तेदना तरी तुमकां तरी लायक नासलोली आरजी. तुम ऑब्जेक्शन घालून भोंवले जाल्यार तुम आमकां न्ही तूं कितकोन घेतले रे. तुमचे मना कुसलो आहा जाल्यार रे. वयल्यान लोकांगे तुम लोकां ब्रेन वॉश करूंक भोंवताय. आम जॉयन जाल नाय म्हणून सांगाय. तुमगे कर्तूप सांगाय पयले. कित केलें रे. गोंय फोंडा कोण गायलें रे. आरजी गोंय फोंडा घालूं येयलें म्हणटाय. फोंडा गायले काँग्रेसान आनी बीजेपीन. बीजेपी पावरां हाडलो कोणें. 2017 आरजी आसलोली. तुमी सीएमा कोदला झगडो मेल मरे. तुमक ताकद नासलोली 4 सीट हाडपाक आनी गव्हर्मेंट फॉर्म करपाकू. पयलीं आरजी गोंयकारां फोंडां घात म्हणटाय. मोपा एअरपोर्ट कोणा प्रपोज केल्लो रे. काँग्रेसान न्हू. सांगाय मरे लोकांकू. आतां फटयता कित्याक आमी बंद करून दिवपा ना हें करून दिवपा ना तेदो कित्याक करूं ना. प्रपोजल घायले तेदो कित्याक बंद करूं ना. खबर आसो ना. विचार मरे सादिना कोडे लुइजना कोडे थिंग प्लॉट घेवन दवरले म्हूण ते सेला हें करपाकू. ते सेल जावपा जाय म्हणून गोंयकारां फोंडांक आयले थिंगा दाबोलीसून आतां मोपा वचपाचें. मायनींग स्कॅम कोण केलो रे. इलिगल मायग्रंट इन्फ्लक्स कोण केल्लो. काँग्रेसान मरे. गोंयकारां फोंडा कोण गायले. हेचो इलिगल मायग्रंट इन्फ्लक्स आनी हेचोय काँग्रेसान फोंडा गायले. आनी आतां आरजी रोडटाय. हिंगा जुवारी नगर कोण हाडलोलें. कोण बोलवलें काँग्रेसान. मोती दोंगोर कोण हाडलोलें. दिगंबर कामतान मरे. कारगिल कोण केलोलें. सादिना रेजिनाल्डान मरे. हे सगळे काँग्रेसा आहले मरे. तूं मात तेंचे बरें वचोन झगडाय मरे. तेंका रोडाय मरे. आतां हे सगळे जुवारी नगर मोती दोंगोर आनी कारगिल हे कोणा वोट मातले. बीजेपी मरे. सो वोट स्प्लिटर कोण. हेचोय तुंगले मनीस. आनी तुम तोंड बंद करून ओगे हाय कित्याक तुमकां मेळटा सो कितें तें तेमगे सायडीनसून तोंड ओग दवरपाक. ताका लागून तुम तेंको विचारूंक गेल नाय. आज पासून ते हिंगसून डिवेलॉपमेंट म्हूण गेल म्हणटाले. केसो डिवेलॉपमेंट केला तुम उलयला. एफिडेफीट सायन करून तुमी हें केलो मरे. आनी आतां एलायन्स केला. एलायन्सा केसो दोड आहा तुमगेलो. एफिडेफिटा व्हॅल्यू ना जाल्यार गोंयकारां फुडयना काय. तो भाड्याचो बैल आहा काँग्रेसा बसलो तो वेल्ली. तो एक मिटिंगेर आमचेर उलयता. आरजी कॅन्डिडेट म्हूण वेल्ली तो. दाणान गायल्ले म्हूण तांकां डोर टू डोर करूंक गेलो कडेन. तुका लॉ दिसोता. तूं कॉन्स्टिट्युशन जाणा रे तूं. डेमोक्रेटीक रायट म्हूण जाणा मरे तो डोर टू डोर करपाचो. वयल्यान तुका ओर येता. हो तुगेलो प्लॅन आसतलो. कित्याक जुलियो बाबा हो झेडपी आसलोलो तेणें आमकां सांगलां. मिन्स तो सांगो थंय सगळ्यांक आपण गायला म्हूण तो विडियो. सो दुसऱ्या फोंडांगान तूं वच चोड चिंतनाका. भाड्याचो बैल जावन आहा तूं. तूं पयलोलो दायंगान आवड हावोवपाक जाल ना तुगेलें. वयलें आमकां वोट स्प्लिटर म्हणटा. कितें भायर सरलो रे तुगेलें. कोण केल्लें स्टिंग ऑपरेशन. आरजी कॅन्डिडेटा रोटा. आज गोंय वेल्ले हितूली इलिगलिटी जाताय. तूं कितू पावला.
सांजुजा ती आर्यल सांगत तूं खबर आं हे मिटिंगेक जाल्यार तूं सांजुजा ती आर्यल थिंगा लोकांक कितू पावलोलो आं जेन्ना सांजुजा ती आर्यलचो लोक थिंगा ट्रासां पडलो तूं कितू पावलो तेंकां हांव 2 दीस आसलो थिंगा वयल्यान 2 दीस आसोन देखून मुंची खबर जायलोली हांव थिंगा नासलो म्हूण विचार क्रुजा कोडे फ्रेडिको विचार जॉयसीको विचार 2 दीस हांव आसलो थिंगा तूं आसलोलो खंयचोय आनी कोण इलेक्शना MLA बसलो तो आसलो क्रुजा भायरी फकत हांव आनी क्रूज आसले थिंगा RGK वेलिंग कॅन्डिडेट म्हूण उलयता तोंड आहा तुका तें चोवपाक गेले तुमी दुसरे कितें कोताय तें चोयताय तेका लागून तुमगे कामाचेर तुमकां हें ना तुमगे काम जायनाय तुम दुसऱ्यांगे काम चोवपाक भोंवताय म्हूण तुमगे काम चोय आम हुंय मो आं हुंय ST बरें पावो आमगे नॉर्मल लोकां बरें पावो तें कित्याक सांगलो ना तुवें तूं फकत आनी बोलकी ST गांवाचें नांव गेलें मरे ड्रामापूर केलें तें थोडे कांटो केलें तें कित्याक सांगलो ना सो तुका सांगता मातशें बरे भाशेन कितें कोत्ता तें सांबाळ कर आनी बरे भाशेन कर फालतूकीर उलयनाका आनी तुमगे मिटिंगे हें सगळें आरजीचें उलयलें तुमी आं तुमी कितें कोता तें तुमी सांगिलां लोकांक तुमी देरान पावले तुका रावताले लोक विचारपाक तूं आर्यलच्या लोकांक कितू साल्वार करून येयलो तो सो मागता लोकां ताई मातशें जागृत रावपाक हे गोंय सांबाळटले म्हणटाय न्हू ते न्हिदोन रावनाय ते इलेक्शन जालें म्हणटरी देखून आसताय ओपोजिशन एस म्हूण पूण तेसो कांय ना हें फकत इलेक्शन येता तेन्ना ते स्टेजीर रावन भाशण टोकपाक हुशार ते आनी लोकांक फटोवपाक पयलीं सांगताय BJP उडोवपा जाय म्हूण एलायन्स केलां केसो एलायन्स रे आं थिंगा बेंगोलार TMC जॉयन जायना TMC सेपरेट वयता पंजाबा आप आनी काँग्रेस सोगडाय आप कित्याक थिंगा भायर सोना आनी काँग्रेसाक कित्याक चान्स दिना हे केसो एलायन्स चलता वयल्या म्हणटाय 2 सीट घेवन आरजी कितें कोतले आं तुम आतां हितूली 50 वयर सीट घेवन तुम कितें बरें कोन्न दवरलो आहा रे हितू वर्सां MP हितू वर्सां आसले हिंगा मिन्स 20 वर्सां आतां 7 दिन आसलोलो आं काँग्रेसाचो तेणें कितें बरें कोन्न दवरलां थिंगा नॉर्थाक 25 वर्सां BJP आसलोलो तेणें कितें बरें कोन्न दवरलां सो मागता मातशें हें लोकांनी चिंतचें